कुर्डी सांगेच्या साळावली धरण वाठारांतले देव सोमेश्वर दर्शनाक गर्दी जाल्या। वर्सांतल्यान एकदा उदक देवल्या उपरांत ह्या धरणांतल्या मुर्तीचे दर्शन जाता। सांगे कुर्डीच्या साळावली धरण वाठारांतल्या देव सोमेश्वराच्या दर्शनाचो लाव दर वर्सा भक्त भाविक चुकनासतना घेतात। एका तेंपार ह्या वाठारांत सगळ्या धर्माचे लोक राबितो करताले। 1970त साळावली धरण बांदतना ह्या लोकांचे स्थलांतर जाले। तरीके लोक भक्तिभावान देव सोमेश्वराचे दर्शन घेवपाक येतात। गिमात उदक देवले काय सोमेश्वराची मूर्त दिसपाक लागता। आमी हांगा खूब तेंपान म्हणल्यार अशें वर्सां हांगा देवूळ बुडलेलें आसता, उदकान बुडलेलें आसता। कितले वर्सां जालीं म्हणल्यार आतां हे मे म्हयन्याकूच तें देवूळ ओपन आसता। तेजी फक्त ती वयले तें छप्पर आसा दिश्टी पडटा। आमकां खबर नासलें, आमचे खंय सोयऱ्यान सांगलें हांगा देवळाची भेट घेवपाक कशी या आमी म्हणून। हांव येतालो वर्सां अंदू परत पावलो तेजे कडेन। हांगा पयल्या कित्याक हांगा कोण दर्या वचून न्हांवपाक वयता आनी खंय वयता, आमकां ह्या पयल्या ही वातावरण बरी शांतीदाय बरी हें आसा। हांगा बरें थंड दिसता, जिवाक पसून येयलें जाल्यार भूक सुद्दां लागना, इतली बरें हांगा हें वातावरण आसा। जेन्ना आमी म्हाजे चेडवां चेड्या आमी आमची फॅमिली घेवन येयल्या पळोवपाक लागून। आम्ही इंस्टावर रील बघितली ह्या मंदिराची, की मंदिर पाण्यामध्ये असतं खूप दिवस आणि एप्रिल मे मध्ये ओपन होतं पाणी कमी झाल्यानंतर। म्हणून आम्ही त्या इंस्टावरती ॲड्रेसवर बघितला आणि आज सकाळी आलो आम्ही सगळे मित्र। तुम्ही कुठचे? आम्ही प्रॉपर सांगली, हे सोलापूर, तिकडून आलो फिरायला आम्ही। इकडे येऊन कसं वाटलं? इकडे खूपच छान आहे इकडे, असं म्हणजे पूर्ण दोन्ही साईडला पाणी आहे, मध्ये मंदिर आहे, साईडचं वातावरण मस्त आहे, एकदम असं मस्त फील होतं। इथं महादेवाचं मंदिर आहे, अनुभव चांगला आहे। हां मस्त अनुभव आहे। सगळ्यांनी एकदाच विजिट द्यावी, पूर्ण असं म्हणजे एका दिवसाची ट्रिप मस्त होईल। आता किती मित्र आलेत तुम्ही? आम्ही आता 7 जण आलो आम्ही। इथं येण्यात काही डिफिकल्टी लागली शिकायची? नाही, थोडासा रोड फक्त असा कच्चा आहे यायला, पण असं मस्त आहे, दोन्ही साईडला झाडी वगैरे, सगळं थंडगार वातावरण आहे, त्याच्यामध्ये आम्ही आलो। गोंयान एक अशें देवूळ आसा, तें देवूळ 11 म्हयने उदकान आसता। हय, तें देवूळ म्हणजे सोमेश्वर देवूळ। हें देवूळ आसा कुर्डी ह्या गांवांत। कुर्डी हो गांव सांग्यार पडटा आनी तशेंच पळोवपाक गेले जाल्यार मे म्हयन्यान जेन्ना उदक कमी जाता तेन्ना ह्या देवळान येवपाचो रस्तो ओपन जाता, तेन्ना भावीक मोठ्या प्रमाणान ह्या देवळान दर्शन घेवपाक येता। ह्या देवळाचो इतिहास म्हणजे 1712 सालान हें देवूळ बांदलेलें। जेन्ना हें देवूळ बांदलेलें तेन्ना हांगा खुबशे लोक हांगा रावताले। हांगा पळयत जाल्यार सर्व धर्म समभाव हो एक हांगा दिसून येता, कित्याक तर हांगा देवूळ आसा, सायडीन चर्च आसा, तशेंच मुस्लिमांचो एक बारीकसो दर्गासो आसा। तेका लागून हांगा अशें दिसून येता की हांगा सगळे धर्माचे लोक एकवटान रावताले। जेन्ना 1970 गोंय सरकारान साळावली डॅम बांदपाचो निर्धार केलो तेन्ना गांवच्या लोकां कडेन मागलें की गोंयांक हांगासरल्यान उदक गोंयच्या लोकांक पिवपाक मेळटलें। तेन्ना गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी आपलो जो जागो आसा तो सोडून दुसऱ्या गांवांत स्थलांतरीत जाले आनी ते जेन्ना स्थलांतरीत जाले तेन्नाच्यान हो जो गांव आसा तो हांगा उदका सकयल बुडोन उरता। आनी उदका सकयल बुडोन उरता तेन्ना जेन्ना हांगा उदक सुकता तेन्ना आमकां हांगा लोकांची पयलींची घराची बारीक बारीक स्ट्रक्चर जे आसा ते दिश्टी पडटा, लोकांच्यो तुळशी दिश्टी पडटा। तितूंतल्यान कळोन येता की हांगा लोकांचें वास्तव्य मोठ्या प्रमाणान आसलें। जेन्ना हें देवूळ ओपन जाता तेन्ना भावीक मोठ्या प्रमाणान येता। तशेंच हांगा वर्सान ते गांवचे लोक आसा जे पयलीं जे हांगा रावताले ते वर्सान एकदां हांगा उत्सव साजरो करता। तो उत्सव ह्या वर्सा 24 मेक आसा। तशेंच त्या उत्सव आसल्या कारणान गांवचे लोक जे आसा ते देवळाचें पेंटींग काम जे आसा, बाकीचें कितें बारीक बारीक देवळाचें मरमत करपाचें जें काम आसा तें मोठ्या उत्साहान आपूण जावन येवन करता। आनी तशेंच तुमी पळयतात आयज हांगा आमी येयल्ले तेन्ना हांगा खुबशे भावीक मोठ्या प्रमाणान गर्दी करून आसा। आनी हांगा जेन्ना लोक येता तेन्ना निसर्गाचो सुंदर अनुभव हांगा लोकांक मेळटा, जशें की चारी सायडीन दोंगर आनी जे डॅमाक उदक सांठयल्लें जें उदक आसा तेचो अनुभव लोकांक येता।